आणि निमाण्या दिसा हांव ताका जिवाक उठयतलो कित्याक
मुझे मान बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हण मागता हांव गड्याक बली जावन हांव चित्त मोहन पावल्यांक आनी फावो ती तयाराई नासतना मोहन पावल्यांक तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हण मागता सर्वेश्वरा ताका लागय आनी निरंतर प्रकाश ताचेर भांगय कष्ट केल्यानो येया वजन भोगल्यानो येया दितलो विशेष हांव तुमकां कष्ट केल्यानो येया वजन भोगल्यानो येया दितलो प्रत्येक जावन कुटुंबाच्या सर दुखेस्त भाव भयणीनो जर क्रिस्तातय आमी वेले हांव तर ताचे सोवे आमी जियेतल्या ह्या संवसारांत मनशा जिवीत एक पॉयंट जावन आसा तशेंच सर मनशांनी ह्या संवसारांत मात्र न्ही आसता आनी एका संवसारांत ही पॉयंट मुंदारण उरूंक आसा मरण जावन आसा एक निस्तेर आज आमचो भाव देवादीन जाला जाल्यार तो ताचे पॉयंट आनी एका संवसारांत मुंदारण व्हरते आसा पवित्र स्नान घेतलेली आमी सर क्रिस्तांवां ह्या संवसारांत मात्र न्ही आसता आनी एका संवसारांत ही सशनाक जियो जल्मता आज आमचो भाव पावलो वो देवा सरशी गेला आमी ताच्या आत्म्या खातीर मागया सोम्या तूं काकूळट कर आमच्या भावाची लाभय ताका जिणी सशनीक सुखाचे म्हणले मागणे आमचे जावं दी सरस्पोर तुमचे सोवे आसूं सरस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी सशनाच्या देवा आमी तुका सरपडून प्रार्थिता तुज्या साकरा पावलो बसो आत्मो ह्या संवसारांतलो तुजे सरशी येवंक तुवें फरमायले ताका उजवाडाचो आनी शांती समाधानाचो जागो फावो कर मरणाची दारांत सुरक्षीत उतरून वचो आनी भक्ताच्या निवासान आनी अब्राहमाक आनी ताच्या संततेक बसयल्ल्या बागी प्रकाशांत तो आसूं ताच्या आत्म्याक कसलेच नश्ट जायना जावन बगार वर्तो तो पुनर्जिवंत आसूं आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना ताका तुज्या भक्तां बराबर पुनर्जिवंत कर ताच्या अपराध आनी पातकां भोगोस आनी तो तुजे सवे आमार जिवीत आनी सशनाचे राज जोडून क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आमी आता दुखेस्त कुटुंबा पासून मागया प्रार्थुया काकुळतीच्या बापा आनी सर बुजवणेच्या देवा तूं सशनीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवाडान बदलताय दुकान सुचकटलेल्या तुज्या साकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालतेपणी प्रार्थना सरस्परा जातो आमचो आसरो आनी गोड आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी वेळापतान तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार तुज्या पुतान आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें आमी ताचे जशी दावोशीण कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली चड दुखां पुसून वेताली ती आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन तुजी खुशी जावं तुजी खुशी हांव तुज्या हातान दवरून माती सायली तें उडान कर तूं आतां
संसारी असा ते आमचे बिडार म्हणजे कूड म्हणलो आमचो तंबो
जेजून आपल्या सेसामुळे मनशापुत्रान महिमा जोडची घडी आतां आयल्या. सतत हांव तुमकां सांगता, गोवाचो कण मातयेंत पडोवन मेल्ल्या कडेन तो एककडो उरता. तो मरत जाल्यार लेटेस्ट पळ दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव मोडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वार्थ जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सशनीक जिणेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा घडटल्याक म्हजो बाप मान करतलो. म्हजें काळीज आतां कंती भिरांत भरलां आनी हांव कितें म्हणूं. बापा, हे घडयेन तो म्हाका निवार म्हणून गी. पूण हें सर सोंसी जाय म्हणूनच हांव हे घडयेक आयलां. बापा, तुजें नांव महिमे बरीत कर. तेन्ना अंतराळांत हांव एक काळोख आयलो. हांव तें महिमे बरीत केलां. परत्यांनी हांव तें महिमे बरीत करतलो. देवाचे उतर हे आगळी तुका क्रिस्ता. आयचे वाचप आयकले. जेजू म्हणटा, ह्या संवसारांत आमी जियेता, पूण आनीक संवसारांत आमचें जीवन वाडटलें जाल्यार ह्या संवसारांत साबार संगती आमी नेगार करूंक जाय. कितें ह्या आनीक संवसाराक गरजेचें ह्या संवसारांत आमी विचून काडूंक जाय. त्या वेळा मात्र आनीक संवसाराचें जिवीत आनी सासणाचें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या संवसाराचें जिवीत तात्कालीक आनी सर्गाक जिवीत सासणाचें म्हळ्यार आमी जाणा. देखून देवाच्या मोगाचो अनुभव ह्या संवसारांत आमी केले शिवाय आनीक संवसाराक आमकां वचून कस म्हणटा. आनीक संवसारांत कितें सगळें आसा म्हणलें आमकां आतां चिंतूंक जायना. म्हणटात आनीक संवसारांत वेळ काळ उरना, ते आतांच देव आसा. देखून देव सदांच आसा, बदलावना. देव सदांच आमी सदांच नितळ निर्मळ जावन आसतले. पाता कसो अवकाश सरकार ना, कित्याक देवाची कृपा आमचे ते आसा. देखून आमी फक्त रहीत देवा संगी आमी सासणाक जियोवचे. आनी ह्या संदर्भात आमी म्हणून आसलोंक जाय. असल्या ह्या आमच्या त्या जिविताक ह्या संवसारांत आमी तयार करूंक जाय. देवाक आमी रूप पळयतले आनी खंयचें अस्पश्ट आसलें तें स्पश्ट जातलें. ह्या संवसारांत साबार संगतीचो सवालांक जापी आमकां मेळना. पूण देवाक आमी पळयतना थंयसर सगळ्या सवालांक जापी मेळटात. देखून ह्या संवसारांत आमचें जिवीत कश्टाचें आनी तितलें संपूर्ण जावन आसा. म्हणून ह्या आनीक आमच्या जिविताच्या संवसाराच्या जिविता वेळार कश्ट आनवर येतना उडास वयचे आनीक संवसारांत सगळे संगती आमकां भरपूर मेळटले म्हणून. देखून संपूर्ण आतां आमकां मेळचें जाल्यार ह्या संवसारांत न्ही आनीक संवसारांत मेळ्ळें सगळें आमी उडास वरूंक जाय. ह्या संवसारांत कितलें सूख जोडल्यार तें सूख आमकां मेळना, पावना म्हणटा. देखून आनीक संवसाराचें सूख तें सासणेक देवानच आमकां दिवचें. देखून केन्ना आमी देवाचो मोग करता, देवा संगी एक जाता, थंयसर आमकां आमच्या जिवाक कितें गरजेचें तें आमकां संपूर्ण मेळटा म्हणटात. ह्या संवसारांत पाताक अडकल्यो समस्यो आसा, पूण हे सगळें जैत करून आनीक संवसारांत आमी जियोंक जाय. तशें जेजू आज म्हणटा, एक गोवाचो कण मातयेंत पडिल्ल्या शिवाय तो किरला ना. त्या गोवाच्या कणान ताका तिरस्कार करून ताणें तयार जाल्ले शिवाय ताचे हांव अभिवृद्धी जायना म्हणलें. आमच्या जिवितांत हो संवसार आमकां परीक्षाक वेळ देवान दिली. ह्या संवसारांत कितें सगळें आमी पातयेता देवा कडेन. देवान सांगले संगती ह्या संवसारांत आमी कश्टांनी आमी देवाक वळखूंक जाय.
त्याला मात्र देवाची या संसाराची आमची परीक्षा आम्ही पास जाता म्हणतात ते करून हर एक आमच्या जिवितान तुका आसूया ये संसार आमकां परीक्षा या संसारात संपूर्ण चेंज मेळना या संदर्भात आम्ही देवाचेर पातयेन दवरले देवाचेर पातयेन दवरले वेळार आमकां एका तराचो संतोष आमकां मेळटा आनी उपरांत आमचें जिवीत थंयसर आमकां मेळटा म्हणलें तें भावार्थान आमी पातयेन जाय भावार्थ आमच्या जिविताच्या हर एका दिसा आमकां प्रोत्साहन दिता कश्ट आनवार आसो पुरो पूण भावार्थान जे करून देवाक प्रसन्न ते आमकां मेळटलें म्हणल्यार भरोसो आमी दवरले ताका आमचें भावार्थ देखून आमच्या भावा पासून आमी मागया या संसारांतलो जियेलो ताच्याच जिवीत असो जिवितान कश्ट दूख नासले पूण सांगता असो संतोष ताणें घेतलो तो क्रिस्तांव जावन ताच्या जिवितांत ताणें जिवंक प्रयत्न केले अस्कत एकलो मनीस अस्कताचेर जैत दवरूंक आनी प्रत्येक देवाची कृपा आज ताका मेळो आनी आमच्या मागण्या मेळटात ससनाचें जिवीत ताका सगळ्याच्या राजाचें जिवीत फावो जावं दी म्हणून ह्या दिसा वेळार आमी मागया सांगत आसता ताच्या जिवितान आनी थंयसर ताच्या मोगाची दुखेस जाल्या पासून आमी मागया तांकां बसू देव तांकां कितें उणें जालें तें भरती करून दिवं दी म्हणून आनी आतां आमी उबे रावया आनी आमच्या भावा पासून आतां आमी भावार्थाची प्रार्थना वरवीं आमचें मागणें आमी सोडून या संवसारांत तुजी आनी हेरांची सामग्री आमचे फुडें केल्या गोव्या धार्मिकांक आनी भावार्थ्यांक ससनाच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता तुमची सभा बापा आमचे मागणे आय आमकां सैवाक जिविताचे देणे दिवन तुज्या आमच्या जिवितांत आमकां भागीदार केल्याय या जिविताचे मोल समजून सदांनी तुजे ते उपकारी मनान जियोंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता या संवसारांत अवतरिल्ल्या आमच्या बाबा ससनाच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्तां समेत ससनाचो संतोष भोगूंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या भावाच्या मरण अमृतांत दुखेस्त जाल्या ताच्या कुटुंबाक तूं घुसय आनी तांचे दूख तांबूक बोळ दी म्हूण मागता हे घडी मरणाचे तरी आसल्या बऱ्या मरणाची कृपा फावो कर म्हूण मागता अवघडा बरीसा अवचित मोड पावल्या आनी फावो तयारी आसतना मोड पावतेना तूं तांचो आसरो आनी आदार जा म्हूण मागता सर्वेश्वरा देवा आमची सर ते सामा मागणी तुजे मुखार आमी दवरली तूं आमकां कितें बरें म्हणलें तूं जाणाय आमचे तुजे बेसांव घाल आमकां आमच्या बाबा हांव ससनाचो विशय दी म्हूण मागता क्रिस्तांच्या समेवारी फादर आमेन
सर्व वैभव तुका
सर्वेश्वरा सर्वांकां प्रियां खाणीवा दया करून या जिवितां समस्त काय आमकां सगळ्यांचे भाग आनी आमच्या सोडूनरा येशू क्रिस्ताचे येणे दुर्वचनांत घेतल्या आमकां तुझे उदार ठाकूर कॅन्सर पाकाले सुटे आनी सर्व आकारांतली वाटाय सुमी येशू क्रिस्ता देवच्या बंधुता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या पाकांच्या न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचे दिश्ट कर आनी तुज्या कुशलप्रमाणे तिका शांती दियाने पडटा सांबाळ तू जी येताय आनी रात वर्सयताय सस्नाच्या सस्नांक सुमेची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दी Dalam
देवान ताका एक विशेष दिसांवा खातीर ह्या संवसारीक हाडलो. तो एक बरो पूत जावं, एक बरो भाव जावं, एक बरो शेजारी जावं, एक बरो वाड्याकार जावं, एक बरो बिरगसगार जावन आमच्या भोवार ह्या सामाजिकताने बरी सेवा दिली. सादो सोंसणेकाय असो समाधानी मनीस बऱ्या भावार्थी कुटुंबान जियेलो तो भावार्थी जिणी जियेलो सकळ सक्रामेंटाने घेतले. एक सक्रामेंट सोडून सकळ ते सक्रामेंट घेतले आनी देवाक खालती म्हणून घाललो. मोगान सर्व कडेन मोगान तो जियेलो. सुमार 20 वर्सांचे सड बँड वचपाक हिपोनियम वाजोवन तांणी सेवा केल्ली आसा. आंकवार रावून ताच्या भावा सांगाता कृषीचें काम तो करनासलो. आयच्या दिसा सकाळीं बसून आसता थंयच झाडान तो पडलो आनी थोड्या घडयांनी तसो देवाक ओपसिलो. मरना वरवीं कुटुंबांत दूख आयलें, सगळ्यांक दूख दिसतालें. ताचे भाव भयणी कुटुंबाची शेजाऱ्यां वाड्या घरांनी पुरो दूख दिसतालें. पूण मन नाता म्हणून कोणाकी सुक्का जोडून साथ ते एक सत आज ताका फाल्यां आमकां मन आसा म्हणलें कडली कोणाक तिका बाचायना. पूण आमचो सोबीत जेजू क्रिस्त आमकां सांगता आमचें जिवीत हें आमची पूर्ण म्हणली एक तकबो थोड्या तेंपाक मात आसो. पूण आमचें शाश्वत बिडार सरकारान हांगा आमी जल्मतावन जियो पण मत्तावन सरकाराक पुनः जिवन जावं थंय आमची जिणी आराम जाता. ह्या आमच्या भावाक तो काकुळदार देव सर्गीचे रास फाव करून देवदत्ताच्या वरांत सर्गी ताका निरंतर सूख भाव जोडली आनी हांगासर ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक बुजावन पाठवून रितो जालो जागो आमकां मुक्ती करूंक साद. पूण तो सर्वेस्व काकुळदार देव असाधपणे क्रिश्चन नाताच्या उमेद तो जागो आमकां मुक्ती कर दिवनी आनी विधान बापाक तशेंच मत बेजारी केल्ल्या सगळ्या विधान बापाक कुटुंबाच्या नांवांनी हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर फोटोग्राफी करच्या सेरी डिसोजा तशेंच विडियोग्राफी करच्या टीचर रोड्रिगस तुका कुटुंबाच्या बाबतींत देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ह्या पेटेची वेवस्था केल्ल्या रॉबर्टा म्हाज्या देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच शेजारी आनी वाड्या घरांनी कुटुंबाच्यांनी येवन आमच्या भावा खातीर उजवण फाटयल्या मागला काही कुटुंबाच्या तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. विशेष रितीन मायकल गालपाव ह्या मरणाच्या तेजी पुस्तकाने भाव काडल्या ताकाय कुटुंबाच्या तर्फे देव बरें करूं म्हणटा. आनी पांय दिसताले देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या भावाक 37 दीस 5 तारखेक बुधवारा 11:15 वरांक आसतलें. 5 तारखेक बुधवारा 11:15 वरांक आसतलें. म्हाज्यानी तुका आपोवणे पडलें. देव बरें. आमचो कायदो बाबाच्या साली प्रमाणे पाळतना धन्य देवा विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या बाबाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी पूण सरस्वर भक्ताच्या वर्गात पुन्हा जिवनपणान अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जमयांत मेळोवन अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पक्काच्या कसांतलो सुटून बाप्पा लागीं राजी जावन बऱ्या गवळ्याच्या कांगार सशनीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं.
दयाळा बाबा आमच्या बाबाचो आत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त ते मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगाता पुनर्जीवन तो जातलो म्हूण तीर वर्षान पाती येता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकराक सभा देणारी तुवें बरलय. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त ते भक्ताच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिवंक आसता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना तूं काकुळकेन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती बाबाटाच्या पुत्रांनी एकामेकाक बजवण दी शिकल. अशें क्रिस्त समय पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाळ जियो. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमे जेजू क्रिस्ता 3 दीस कोणांत विशव घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्याचे फोंड तुवें पवित्र केली. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकराक शांत विशय मेळोवं. तुंच आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससना प्रकाश भोगूंक ताका फावय. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनात. आमच्या बाबाक ह्या जिवितांतलो आपणा सरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सोम्याचे अधीन करुया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगूं आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बाबा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थुया. ताणें म्हळें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सन्मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सन्मानता तोशनाक मरचो ना. लाजराच्या पदार्थ रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवान केली आमच्या बाबाक सशनीक जिवीत दी. आपल्यार पाप रडतल्या सोरांक तुवें सर्ग बसयलोय आमच्या बाबाक तुज्या राजांत घे. आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान ताका एकठांय. आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. बाबार्ताचे बुजवणेन आनी सशनीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमी आतां सहज सांगाता आमच्या बापा म्हणलें मागणें म्हणया. सरस्परा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकराची काकुळट कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पळोवन ताका मोहन आसलें.
खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्या थंय एकवटायलोय तेच परी तुज्या काकुळतीन सर्गीय देवदचिता वरांत ताका स्वागत मेळोवं क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय आज भक्तीन निके पिल्ल्या ह्या तुज्या साकरा पाऊल लोबोक विसलेल्या सांगाता सर्गीच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ससनाचो विशय